नमस्कार. आज आम्ही पळोवया सनीज कंपनीचे एक ब्रँड एम्बेसिडर प्रोडक्ट जाका म्हणटा ताचे नाव आसा अकाई सोना. हे अकाई सोना हे पळय हे दोन भशेन येता. हे 15 बेरीजांचो ज्यूस. हे अकाई बेरी, नोनी बेरी, स्ट्रॉबेरी, ब्लॅकबेरी अशे वेगवेगळ्या 15 बेरीजांचो ज्यूस हो. हे एक हेल्थ सप्लिमेंट. हे टॉनिक, हे वखद न्ही. हे हेल्दी मनशानूय घेवप कित्याक जाणा इन फ्युचर ताका कांय जावंक जायना म्हण आनी अनहेल्दी मनीस म्हणजे जाका कितें कितें डिजीजीस आसा पळय रोगपिडा ताणें घेवप की तें सगळें क्युअर जाता म्हण क्युअर करपाक तें सपोर्ट करता. मनशाचो स्ट्रेस ना करता तें. तशेंच नवे बॉडी सेल्स ते रेडी करता. ताका लागून हें घेतकूच सामको मनीस दीसभर एनर्जेटीक उरता. ताका लागून हें अशीं वेगवेगळीं कामां करता. हें 15 बेरीजांचें आनी हें 30 बेरीजांचें. हें न्ही हाका मातशें डबल बेरीज 30 बेरीज जाचे कितें कितें जाका चड त्रासाचें आसा पळय जो कॅन्सरांतल्यान आतां उठला बी तांकां बी हें दिवप जावं पॅरालायसीस अटॅक येवन गेला तशा बी मनशांनी हें घेवप तांचें फास्ट क्युअर जावपाक हें सपोर्ट करता. तर हें आतां आमच्या बॉडीचेर कशें काम करता तें आमी पळोवया. पळय सगळ्यांक खबर आसा आमचे बॉडीन 70% उदक आसता. सो हें हांवें उदक घेतलां नॉर्मल उदक पळय दिसता नॉर्मल उदक हें आनी हें बेटडीन. हें पळय सगळ्या फार्मसीनी मेळटा. हें एज अ कॅमिकल म्हणून आमी आतां यूज करया. तर हें कॅमिकल आमच्या बॉडीन वयतकूच आमच्या बॉडीचेर कितें परिणाम जाता तें आतां हांव तुमकां दाखयतां. पळय जेन्ना कॅमिकल आमच्या बॉडीन वयता पळय तेन्ना आमच्या बॉडीन एक असो लेयर तयार जाता पळय अशी जाता भितरसून बॉडी आमची. आनी मागीर जें आमी अन्न खाता पळय जें कितें आमी खाता तें पळय ताका लागून आमी तांदूळ घेता. अन्न आमचें आतां पोटान गेलें की तें कितें जाता तें तुमी पळयात. कशें जाता भितरसून ह्या कॅमिकल्सांक लागून तें तुमी पळयात. हे पळय कंप्लीट हे तांदूळ पळय काळे पडटात दिसता पळय. तर आमचें हें अन्न अशें जाता आनी तें वेवस्थीत जर जिरूंक ना जाल्यार मागीर आनी प्रॉब्लम जाता. पूण हें अकाई सोना पळय कितें करता जेन्ना हें अकाई सोना आमी डेली पिता न्ही हें हेल्थ सप्लिमेंट जेन्ना आमी डेली पिता पळय तेन्ना आमच्या बॉडीचेर कितें जाता इफेक्ट तें पळयात तुमी. एक 5 ml हांव हें घेता आनी तुमकां दाखयता. पळयात पळय तांदूळ आसा तशें क्लीन जाले पळय. हाचोच अर्थ कितें जेन्ना हें अकाई सोना आमच्या बॉडीन वयता न्ही तेन्ना सगळें जें कॅमिकल वचून जी बॉडी आमची पळय भितरसून सामकी डॅमेज जाल्ली आसा तें सगळें सारकें करपाचें काम परत आसा तशी जाग्यार हाडपाचें काम हें अकाई सोना करता. ताका लागून हें अकाई सोना आज प्रत्येक मनशाची गरज जावन आसा. म्हणून हांव म्हणटा हें अकाई सोना प्रत्येक मनशान वापरात आनी ताचो कितें परिणाम जाता शरिरात तें पळयात आनी कशी आपली बॉडी वेवस्थीत तें राखता तें तुमी घेयात. तुमी यूज करात. हांव जाले 6 म्हयने यूज करता. म्हाका सामकें एनर्जेटीक फील जाता आनी अशें कितेंच अशें कांय आतां उरूंक ना म्हाज्या बॉडीक कांयच प्रॉब्लम अशें उरूंक ना. सो तुमीय वापरात आनी पळयात हेजो इफेक्ट कितें जाता शरिरार तो. देव बरें करूं.